बापाचेही पुताचेही आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बोमगच्या इष्टनो, तुमकां सुमेस्तां कर्मेलीत याजकां धावन मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज 37व्या हप्त्याचो ब्रेस्तार, थर्सडे ऑफ द 34th वीक, आणि हो लिटुर्जिक वर्षाचो निमाणो हप्तो. उगडापणाच्या पुस्तकांतले वासप वाचून आम्ही नियाळ मुखारसून वरतांव. आज अध्याय 18 वळी 51-2, 20-1-20-3, 19वो अध्याय वळी 51-3 आणि उपरांत 9वी ओळ. उपरांत सर्गींत धावन देवोन येता तो आनी एक देवदूत हांवें देखलो. ताचो अधिकार इतलो वरतो की भुमी सगळी ताच्या परजळान प्रकाशीत जाल्ली, आनी तो व्हडल्या थाळ्यान म्हणा लागलो, पडलें पडलें ते महाबाबिलोन, ते देवसराचे साण आनी अशुद्ध आत्म्याचे ठाणे जावंक पावले. वय ठाणे ते अशुद्ध आनी हळशीक सुकण्यांचे. तेद्वा एक बळवंत देवदूतान वडेक दांत्या पेड्या सारको फातोर घेतलो आनी तो दर्यांत उडोवन म्हळें, हे पोरी बाबिलोनाक त्या महाशराक वयर थावन काडन जोरान सकला आपटयतले. ते परत्यान बिलकूल दोळ्यांचे दिश्टीक पडचे ना. किंदरीर खेळतल्यांचो, गीतां गावप्यांचो, पिरलूक फुंकतल्यांचो आनी तुतुरी वाजयतल्यांचो आवाज तुजे थंय आयकूंक मेळचो ना. खंयच्याच कसबाचे मोनीसी ह्या फुडा तुजे भितर आसचे नात. दांत्यांचो आवाज तुजे थंय परत्यान आयकूंक मेळचो ना. दिव्याचो उजवाड तुजे थंय प्रकाशचो ना. व्हंकले नवऱ्याचो ताळो तुजे थंय आयकूंचो ना. कित्याक तुजे वापारी तुजे व्यापारी पृथ्वे वयले सावकार जाल्ले, आनी तुज्या माट मंत्रांनी सर्व जनांगाक तुवें फटयल्ली. हाचे उपरांत सर्गी एक व्हडल्या जम्याची बोब कशी म्हाका आयकली. ते म्हणटाले, आलेलुया, तारण महिमा आनी पदवी आमच्या देवाची, कित्याक ताणें दिवची फैसलां खरी आनी नीती प्रकार. आपल्या व्याभिचारान पृथ्वी बस्ट केल्ल्या त्या कोलवंतांचेर ताणें ख्यास्तीचें फोर्मान मारलां. ताणें वारयिल्ल्या आपल्या सेवकांच्या रक्ताचें ताणें फारीकपण घेतलां. परत्यान ते बोब मार म्हणा लागले, आलेलुया, ती भस्म जाताना उडता तो दुवरू. वयर सडत आसा, वय खळनासतना सडत आसा. तेद्वान देवदूतान म्हाका सांगलें, हें बरें, शेळयेच्या लग्न उत्सवाच्या जेवणाक आपयल्यान ती बागी. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्त. देवाचे व्हड उपकार.
भावनांनी बणीनो उगडपण ग्रंथांतले वाचप आम्ही नियाळण आसा. सर्वेस्पर देवान जुवांक दिल्ल्या दर्शनांचो विवर उगडपणाचो विवर या पुस्तकांत आसा. पोरत्यान सांगता जायते सांकेतीक वस्तू घेवन जुवांव आपणे जोडिल्लो संदेश बरोवन घालता. आयच्या वाचपांत महाबाबिलोनाच्या नासा विशयन सांगला. आता कोण हो हे महाबाबिलोन? हे समजूचे जाल्यार उगडपणाचो ग्रंथ बरयल्लो संदर्भ आम्ही समजूचे. उगडपणाचो ग्रंथ कोणा खातीर बरयल्लो? सुरविल्ल्या शतमानांत क्रिस्तवांक विशेष रितीची दगदणी आसली. दगदणेक संपोडलेल्या लोकांक भावार्थांत थीर रावंक, क्रिस्ताक नेगार करनासतना ताका आनीकय चिडकोन रावंक प्रेरण आनी उत्तेजन दिवचे खातीर हें पुस्तक बरयलें. तर क्रिस्तवांक त्या दळा कोण दग दिताले? रोमागार. रोमागार आनी आज महाबाबिलोन पडतले म्हूण जुवावन सांगचे मुखांत्र या रोम साम्राज्याच्या नासा विशयंत जुवाव आमकां जागयता. आनी ह्या प्रवादा मुखांत्र जे कोण कोस्टोन आसले वा क्रिस्ताक प्रामाणीक रावल्ल्याक दगदणी भोगताले तांकां विशेष रितीचें बळ, प्रेरण, धैर्य आनी बुजवण ह्या पुस्तकांतावन मेळ्ळ्या म्हणचे कांयच दुबाव ना. देव जैत जोडता आनी सर्व वायट नाश जाता. हे मोटव्यान आयच्या वाचपाचो संदेश. नितीवंत, प्रामाणीक, विश्वासी, भावार्थी जैत जोडतात आनी जे कोणातही असले गूण पळोवंक मेळनात ते नाश जातात. भोवनुनी बणीनो, सुरविल्ल्या शतमानांत क्रिस्तवांक आपणाचो धर्म पाळोवंक उक्त्यान पाळोवंक बारीकच कश्ट आसले. तांणी क्रिस्तांव म्हूण दाखोवंक दिवंक जायनातले आनी मात्र न्हय रोमाचे अधिकारी शतपती तांच्यो इमाज्यो उबारन ताका नमस्कार करशें करताले. तेंच्या वाचपांत तांचे ते आसले खोटेपण दाखोवन दिला पळया. देवसाराचे सण थंयसर देवाक अवकाश ना. अशुद्ध आत्म्याचे ठाणे, ठाणे म्हळ्यार घर, स्टेशन. अशुद्ध आणि हळशीक सुकण्याचे ठाणे म्हणजे रोम शहरांत आणि खंयसर रोमागार असले थंय सकड निजा देवाचे आराधन चलते नातले
बघार सर्व तरांची अन्य देवांची पूजा थंयसर आसली. ह्या खातीर जुवा म्हणटा देवसाराचें साण, देवसाराचें साण. आनी ह्या शहराचें नाश कशें जाता? एकदां त्या पेडा सारको फातोर घेतलो आनी दर्यांत उडोवन म्हळें हे पुरी बाबिलोनाक वयर थावन काडन सकला आपटयतले. दर्याक फातोर उडयल्यार तो परतून विंचून हाडचे बरी आगी ना न्हेंगी. जिजून म्हणलें आसा पळय ह्या उपरांत जो कोण ह्या ल्हानांतल्या ल्हानांक पातकाक ओडता ताच्या गोमट्याक एक दांत्या पेडो बांदून दर्यांत उडोवंक जाय म्हूण. भोवनी भयणीनो, हें वाचप आमकां उत्तेजन दिता. न्ही मात्र सुरविल्ल्या त्या क्रिस्तवांक बघार आमकांय एक प्रेरण आनी उत्तेजन. कसलें उत्तेजन? आमी क्रिस्ताक विश्वासी जावन जियेत आसतना आमी पवित्र पुस्तकाच्या मौल्यांक प्रामाणीक जावन जियेत आसतना जे कितें आमकां अडखळ अणभव करूंक मेळटा, जे कितें आमकां विरोध येता तें सकड नास जातलें. सुरविल्ल्या क्रिस्तांव पोरजेक भावार्था विरोधू अडखळी हाडिल्ल्या ह्या बाबिलोनाचें म्हणजे रोम शहराचें नाश जालो जाल्यार आमकांय क्रिस्ताक प्रामाणीक जावन जिवचें थंय विरुद्ध येवच्या वा अडखळ हाडच्या संतीचो नाश जातलो. भायल्यान भितरल्यान क्रिस्ताक विश्वासी रावचे थंय आमचे भितरच थोड्यो अडखळी आसात. जावं पुरो आमचें फातक, जावं पुरो आमचो अहंकार, जावं पुरो आमचो स्वार्थ. आनी हाचो नाश जेजून येदळूच केला तरी आमचे थंय ताच्यो वडण्यो आसात. आनी पवित्र कुमसराच्या सक्रामेंतांत आमी जेजू लागीं गेल्ल्या वेळार परत्यान तसो तो नाश करता. वय मुखार भोवन न्ही भयणीनो, कोण जेजूक विश्वासी रावता, कोण जेजूक प्रामाणीक रावता ताका जैत मेळटा. आनी त्या देखून आयच्या वाचपांत अकरेक म्हळां पळया, हाचे उपरांत सर्गी एक व्हडल्या जोम्याची बोब म्हाका आयकली. ते म्हणटाले आलेलुया, तारण महिमा आनी पदवी आमच्या देवाची. वाईट असो नाश जाल्ले उपरांत देवाच्या संतोषांत भाग घेवंक नितिवंतांक आपयला, प्रामाणिकांक आपयला. आनी तांचे गीत जावन आसा आलेलुया, तारण महिमा पदवी आमच्या देवाची. त्या देखून आयचें वासप आखेर जाता सांगून शेळयेच्या लग्न उत्सवाच्या जेवणाक आपयल्यान ती बागी, तेंच आयच्या किर्तनांत ती आसा. तर मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, आमकां हरियेकल्याक शेळयेच्या लग्न उत्सवाच्या जेवणाक आपयला आनी त्या जेवणाक वेता म्हणसर प्रामाणीक आमी रावल्या, विश्वासी आमी रावल्या जाल्यार खंडीत बागी. आनी विश्वासी रावचे थंय आमी मात्र झुजचे न्हय, देवूय आमचे सांगात आसा आनी ताका विश्वासी रावचे थंय अडखळ हाडच्यो सर्व संगती तो नाश करूंक सोदता. हें वाचप आमकां आमच्या भावार्थान वाडोवंक, विश्वासी रावंक, प्रामाणीक रावंक प्रेरण आनी उत्तेजन जावं. आमी प्रार्थुया. पळोवन आनी भयणीनो, आज बायबल डायरेर पळोवचे प्रमाणे फ्रांसिस्को फेर्नांडीस गोवा जल्मसो दिवस संभ्रमता. हॅपी बर्थडे तुका, देवाचे आशिर्वाद आमी तुजेर मागता. त्या सांगता पियूस दामसूस पास कुंदापूर, देवादीन जाल्लो दीस सर्वीस फॉर देव ताका सस्ने खुशी फोव करून दी.
हेगडिये सर्व आमची वैयक्तीक मागणी ते सव मोती खाडया बाळूक जेजूचे नवेन आमी मागता आसतना तसो आशिर्वाद ह्या आमच्या ते सवांचेर आमी मागया. ए भगिवंत जेजू बाळका, तुझी सर्व पदवी आज्या पितरान उगडप केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसावन दिवन उखल्लो आसता. तुका पातयेणेन उलो मारतल्या सकडांक देन आयक आनी तुज्या बेसावांनी बळ. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां भुगोस आनी आमकां तळणेन पडूं दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता, स्त्रिये भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक जसो आदीं तसो आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. जेजू बाळका, आमचेर बेसावंक घाल आनी एक आमचें मागणें ही आज्या पाज्या जेजू बाळका, आमच्या बेजार काळजांचेर एका कुळदीची दिस्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतां. तुजें इतलें बिरमोतीन भरलें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकार करूं दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निराशपण, तुजी कुमोक आनी भुसवण आमकां धाड. बापा आनी पवित्रत्म्या सांगता आमी तुका वरणुच्याक सदां सर्वदा. आमेन. अर्घा मागणें. ए भोव उद्दार बाळूक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटां. तुवें आमकां दये केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्घां भेटोवंक आमी आयल्या. तुज्यो काकुळती आमी वर्णितल्या, तूं जावन आसाय आमचो देव रचनार आनी सांबाळणार. आमची सगळीं पातयेणी तुजेर आमी दवरता. तुज्या अजपांच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी खळनांतली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू. आमेन. आशिर्वाद मागून घेयात. सुमी जेजू क्रिस्त, तुमचे सोवे रावं आनी तुमचें संरक्षण करूं, तुमचे भितर तो रावं आनी तुमकां सांबाळूं, तुमच्या मुखल्यान तो रावं आनी तुमकां वाट व्हरूं, तुमच्या फाटल्यान तो रावं आनी तुमकां राखो, तुमचे वयर तो रावं आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्रत्म सुवें जियेत आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागतां. हांव बाब स्टीवन पेरेरा कार्मेलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. पहिल्या परत मेळटा मोगाचो.